हांव फ्रेडी गवान संजय आयज हांव व्हिडिओ कोता सपोर्टाक बाब उदय बाब भेंब्रेक जे काल कितें राती जालां 28 तारीख फेब्रुवारीचे 2025 हें सारकें चुकीचें. थोडे मनीस तेगे घराक वचोन त्रेत करपा सारकें काम केलां, धमकी दिवपा सारकें काम जालां. आमी थिंगा उदय बाबागे खबर आयकली तशें हांवूय थिंग पावलो along with my friends. आनी थिंग चोयलें आमी पावलो तशें ते म्हणटू गेले पुलिसूय पावन चल्ले जे पट व्हिडियोंतल्यान तेगे आयकलां आनी थोडेशें आमी चोयलां हें सारकें चुकी गोश्ट. जरी तर तुमकां ते कडेन विचारूं जाय आसलोलें उदय बाब भेंब्रे कडेन जाल्यार कालचो दीस आहलोलो आख्खोच दिसार कित्याक वचून विचारूं नाय, रातीर कित्याक गेले आनी काल रातीर तर वचून जाय आसलोलें आयच्या दिसा कित्याक गेले नाय. म्हणजे तुम हुंय ना हुंय कितें ना कितें प्रॉब्लेम क्रिएट करूं सोदताय. सीएमान हेजे दखल घेवची. गांवचो सुसेग आनी गोंयचो सुसेग कोण पेडीक उत्तो. उदय बाब भेंब्रे आख्ख्या गोंयच्या पासत झगडलो मनीस, गोंयच्या स्वता पासत रावलो मनीस. आयज तर ओपिनियन पोल केलो उदय बाब भेंब्रे सारको आहा आनी सीएम सारको आहा म्हणजे जाल्यार म्हाका दिसता उदय बाबाक सुबेज पडटली वोट. उदय बाबान आपल्या गेलें योगदान हे गोंयच्या पासत दिलो आहा, तेका रेस्पेद मान आहा. तो मनीस म्हणटा शिवाजी महाराजाचें नांव घेवपाक ना. हे व्हिडिओ सगळें दिसती पडटा. हांव खंयच्यान घड सांगना, कोण रे सांगोकू कोणा नांव घेचें आनी कोणा नांव घेचें न्हू तें. तूं कोणा नांव घेवपा जाय घेयाय, पूण कोणाक डॉमिनेट कोणाक नांव घेयनाक म्हूण. कार्नवाला नाचों वच म्हूण सांगपाक तुमी कोण न्हू. जाय तेका जाय सगळें फ्रिडम दिलो आहा संविधाना हितून. हांव सजमतां गोंयची शांती सांबाळटा जाल्यार सीएमान पावल घालपाक गरज आहा आनी एसो मनशांक कितें निकात तें दाखोवपाक गरज आहा. तशेंच फातोर्डाचो PI थिंग पावन चल्लो. हांव फातोर्डा PI आहा त्याक सांगूंक सोदितां तुगे हितून एरिया मदें सुसेग राखून दवरपाचें काम तुगेलें. हांव इतलें मागोतां ही शांती सांबाळटा जाल्यार पुलिसी कडेन चड काम आहा. देव बरें करूं.